John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंत सोडा, तुमी भियेवचें नाका. Nehemiah chapter 9 verse 31. तरी तुवें तुज्या व्हड काकुळटीन तांचो पुर्तोय नाश केलो नाय आनी तांकां सांडलें नाय, कित्याक तूं दयाळ आनी काकुळदार देव. Psalm chapter 145 verse 8 and 9. तरीच दयाळ आनी काकुळदार, रागार जावंक सवकास, माया मोगान भरलेलो. तरीच सगळ्यांक उदार, सगळ्या ताच्या रचनाचेर आसा ताची महिमा. 1 Samuel chapter 15 verse 22 and 23. तेन्ना सामुएलान म्हळें, सरेस्पर विधेयपण मानता तितलें होम आनी यज्ञ मानता. बलिदाना प्रास विधेयपण उत्तम, बकऱ्याच्या सरबे प्रास कालतेपण उत्तम. आविधेयपण मंत्रतंत्राच्या पातका सारखे, हट मूर्ती पुजेच्या अपराधा सारखे. परस्पराच्या उतराचो तुवें तिरस्कार केलोय, देखून ताणें तुजो तिरस्कार केला. Psalm chapter 105 verse 15. म्हज्या अभिषिक्ताक हात लायनाकात, म्हज्या प्रवाद्यांक कसलेंच वायट करिनाकात. Genesis chapter 12 verse 2. हांव तुजे तावन एक व्हड परसा उपजयतलो, तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. Acts of Apostles chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां चडवोन दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. John chapter 16 verse 13. सताचो पवित्र आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सतागोन पावयतलो. तो आपल्याच तकी कांयच उलोवचो ना, आपल्या आयकल्याच तो उलयतलो. त्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो. Acts of Apostles chapter 16 verse 31. सोम्याचेर बवार दवर तवळ तूं बचाव जातले, तुजें घराणें बचाव जातलें.